नमस्कार, मैं हूँ प्रशस्ति तिवारी। आप देख रहे हैं दैनिक द टाइम्स न्यूज चैनल। चलते हैं आज की खास खबर की ओर। तुमच्या प्रेस भावाचे हांव वेलकम करता। स्वर्तेज कला आणि सांस्कृतिक केंद्र हाजे वतीन तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत। आमचो हो जो ग्रूप आसा, आमची जी टीम आसा, फाटली शेगीत 4 वर्सां आमी सिंगिंगाचेर खूब अशे आमची गोष्टी चालू आसा, कॉम्पिटिशन घेतात। फाटीं आमी मोहम्मद रफीचेर एक स्पेशल अशें सिंगींग कॉम्पिटिशन घेतलें। मागीर किशोर कुमाराचेर एक स्पेशलायज, आमी चडशे स्पेशलायज अशी गोष्टी केल्यात। आनी तशेंच आमचे स्वर्तेज आमची एक टीम सगळ्याक प्रोग्राम करतात। आनी एक आमी अशें चिंतलां नवे टॅलंट सिंगिंगा भितर, नवे टॅलंट जे फाटले बॉलिवूड सॉंग्स आसात ती बरी अजरामर बरी सॉंग्स जाल्या आनी ताजे वयल्यान नवे भुरगे तयार जावपाक शकतात, तांचे टॅलंट वाडटा। हे टॅलंटा खातीर आमी हांगा स्टेज दिल्ली आसा। आनी आतां अंदू परत एकदां एक मोठे एक आमी एक सिंगींग कॉम्पिटिशन आनी बरोबर एक डान्सिंग कॉम्पिटिशन करपाचें ठरयलां। तें ह्या वर्साच्या डिसेंबराच्या 27 तारीख जातलें। ताची फुडली डिटेल हांव सुनिलाक सांगता, सगळ्यांक सांगता। नमस्कार। स्वर्तेज कला आणि सांस्कृतिक संस्था हे आता आमी वॉयस ऑफ स्वर्तेज अशें म्हणून ह्या नांवान आमी सिंगींग कॉम्पिटिशन ऑल गोवा हिंदी काराओके सिंगींग कॉम्पिटिशन घेतात। जाचें ऑडिशन जातलें 21 तारखेक सकाळी 9:30 ते 12:30 सुद्दां रजिस्ट्रेशन आसतलें, ताजे नंतर आसचें ना। आनीक कॉम्पिटिशन जें जातलें तें 27 डिसेंबर 2025 सांजचे म्हणजे दनपारां 2:30 नंतर स्ट्रिक्टली घेतलां। तातूंत भितर आमगेल्यो 3 कॅटेगरी आसा म्हळ्यार सिंगिंगाच्यो। पयली म्हळ्यार 5 वर्सां ते 15 वर्सां, दुसरें 15 वर्सां ते 21 वर्सां, आनी तिसरें आसा तें 21 वर्सां आनी ताजे वयर जी कितें येता ती एंट्रीज आमकां। ओके, तातूंत भितर आतां प्रायजीस केल्या म्हणटा तशी आमगेले 5 वर्सां आनी 15 वर्सां भितर आसा ते फर्स्ट प्रायज आसतले 4,000 प्लस ट्रॉफी प्लस सर्टिफिकेट अशें आमकां सगळ्यांक दितले ट्रॉफी आनी सर्टिफिकेट्स। सेकंड प्रायज जातलें 3,000, मागीर 2,000 आनी 2 प्रायज आसतली 1,000ची। हांकांय तुगेली ट्रॉफी आसतली आनी सर्टिफिकेट आसतली। सेकंड कॅटेगरी जी पळय आसा आमची 16 वर्सां ते 21 वर्सांची, ताजे फर्स्ट प्रायज आसा 5,000, सेकंड प्रायज आसा 4,000, थर्ड प्रायज आसा 3,000 आनी 1,500ची 2 प्रायजां आसतली। तातूंत भितर ट्रॉफी प्लस सर्टिफिकेट आसतली। आनी थर्ड कॅटेगरी म्हळ्यार 21 वर्सां वयर आसा, ताजे फर्स्ट प्रायज आसा 7,000, सेकंड प्रायज 5,000, थर्ड प्रायज 3,000, मागीर 2,000 आनी पांचवें आसता 1,500। हांकांय आमी ट्रॉफीज आनी सर्टिफिकेट दितले। आतां हितून भितर आमकां नवी म्हळ्यार आमी हें करपाक सोदता म्हळ्यार एक स्कूल लेवल कुडचडे सावड्डे स्कूल लेवलाचेर आमी ग्रूप डान्स कॉम्पिटिशन घेवपाचो आमचो विचार जालो। सो आनी आमकां सद्या रिस्पॉन्सूय खूब बरो येता। ताजो फुडलोय आमकां रिस्पॉन्स येता की तुमी हायर सेकंडरी किंवा ओपन कित्याक दवरूना अशें म्हणून, म्हळ्यार हो आमचो एक फर्स्ट स्टेप। सो ताजे आमी प्रायज दवरला ते भशेन सांगता तुमकां। फर्स्ट प्रायज आसा 7,777, सेकंड प्रायज 5,555, थर्ड प्रायज 3,333, फोर्थ प्रायज आसा 1,111। अशें आमी जे पळय आमगेले एंट्रीज येतल्यो तसो आमकां एक आमी ते उरलेल्यांक आमकां एक ट्रान्सपोर्ट अशें म्हणून दितले 1,111 रुपया प्लस तांकां ट्रॉफी आनी सर्टिफिकेट आसतले। हो एक आमचो मेगा इव्हेंट आनी स्वर्तेज आमगेले एक व्हडले पावल मारपाक सोदता। तुमी सगळे आमचे रिपोर्टर भावां मदीं हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता की हो जाता तितलो आमचो हे आसा तो एडवर्टायज करचो। सो फुडले जे पळय कितें आसा तो आमचो लेखराज तो तुमकां डिटेल सांगतलो कॉम्पिटिंगाचे आनी तुगेले सिलेक्शनाचे वॉटेवर कितें आसा ते तो तुमकां सांगतलो। नमस्कार आणि खूप बरेच आज सगळे प्रेस भाव एक कडेन पळोवपाक मेळटा आणि
स्वरतेजाच्या टिमीचे वतीन हे भव्य दिव्य अशें म्हणटलो की अशें कॉम्पिटिशन जाता जेका म्हाका दिसता की कुडचड्यार हे पयल्याच फावटी घडटा की 3 कॅटेगरी भितर ही सिंगिंगाची कॉम्पिटिशन जे आसा ते व्हडले माचयेर आमकां घेवपाची संद मेळटा. म्हणजे जे नवे टॅलंट जावं नवी भुरगीं म्हणजे आतां आमी 3 कॅटेगरी म्हणजे जशें सुनील बाईन म्हणलात की 5 ते 15 जावं 16 ते 21 आनी 21ची वयर म्हणटू कॅटेगरी आसताच. पूण ल्हान भुरग्यांक ही संद दिवपाचो प्रयत्न जो आसा ते स्वरतेजाची टीम आनी आमचो संदीप सर आनी रंजू मॅडमीन ही स्टेज जी आसा ती भुरग्यां खातीर ओपन केल्ली आसा. हांव इतलेंच मागतलों की जाता तितल्या भुरग्यांनी आनी तशेंच पेरंट्सांक रिक्वेस्ट करतलो की आपल्या भुरग्याक तुमी मुजरत 21 तारखेक ऑडिशनाक धाडचें आनी तेंचो टॅलंट जो आसा पळय तो लोकां मदीं पावपाक तेंकां एक संद दिवची. आनी ह्या मोठे माचयेर म्हणजे रवींद्र भवन कुडचडे ही व्हडली माची आसा त्या माचयेर तेंकां परफॉर्म करपाची संद जी आसा ती तांणी दिवची. म्हणटकीर हांव सगळ्या पेरंट्साक तशेंच सगळ्या भुरग्यांक एक आव्हान करता की तुमी सगळ्यांनी 21 तारखेक म्हणजे ह्या आयताराक तुमी सगळ्यांनी ऑडिशन दिवचें आनी तुमची कला जी आसा ती सगळ्यां मदीं मुखार हाडची. त्याच बरोबर जी स्कुलां कुडचड्याम सावड्डेम अशें विनंती करतलो की अजून मेरेन जेणी फॉर्म्स जी आसा ती सगळ्यांक पावल्यात खरी पूण अजून मेरेन तांची फॉर्म रिटर्न्स आमकां पावना. आमी दिल्ली डेट 25 तारीख म्हणजे क्रिसमसाचो जो दीस आसा तेच्या पयलीं आमकां ती फॉर्मां दिवची. तुमचे मेरेन जर ही मेसेज पावता जाल्यार ही फॉर्मां जी आसा पळय ती फील करून तुमी 25 तारीख पयलीं ती आमकां दिवची जेणे करून स्कुलाचें नांव आनी हे टॅलंट जे आसा स्कुलाचे तेवूय बीन आमकां ह्या स्टेजीर पळोवपाक मेळटले. स्वरतेजाचे वतीन हो मेगा इव्हेंट तशेंच ऑडिशन 21 तारखेक 27 तारखेक पुराय कॉम्पिटिशन सगळ्यांक विनंती करता की तुमी सगळ्यांनी ह्या कॉम्पिटिशनाक वांटेकार जावचे. खास करून 27 तारखेक स्वरतेजाच्या पुराय टिमीक तुमी साथ दिवचो आनी हे कॉम्पिटिशन जे सक्सेसफूल करपा खातीर तुमचो आदार तुमचो वांटो तुमचो साथ जो आसा तो आमकां दिवचो. इतलें सांगून देव बरें. भाई हे मेगा इव्हेंट तुम्ही तो ऑर्गनायज केला कित्याक लागून दिसलो तुमकां हो मेगा इव्हेंट ऑर्गनायज करपाक जाय म्हणून? आमी सिंगिंगा आमची ही स्टेज आसा ही स्टेज कशी आसा ही स्टेज हांवें टॅलंट नवे टॅलंट जाय म्हणून हांवें ओपन केल्लें आसा आनी सदां हांव वेलकम करतां. वेलकम अशें की येवचें आनी आमची जी सेशन चलता ती अटेंड करचें आनी फुडें सरचें. फुडें सरतना अशें दिसता की एक कॅटेगरी ल्हान भुरग्यांक मदल्या भुरग्यांक आनी व्हडल्या भुरग्यांक आमचे जे सिंगिंग आसता जे टॅलंटेड लोक आसता तांकां कळटलें कशे डिफरन्सीस आसतात ते सावंडाचे सिंगिंगाचे आनी तेंचो बरोबर न्याय जायना. सिनियराक न्याय वेगळो जाता मदल्या भुरग्यांक न्याय ल्हान भुरग्यांक न्याय सगळ्यांक डिफरंट करून फुडें तांकां चान्सीस मेळचे अशें म्हणून आमी एक पावल मारलां.